सुसेगाद दनपार पडोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज मार्चाची 14 तारीख. सुरवातेक खबर. गोंयांत विधानसभेचें बजेट अधिवेशन चालू आसा हाचे बाबतींत खबर. विरोधी पक्षाचे आमदारांनी वेगवेगळ्या विशया वयर बीजेपी सरकाराक सामकें धुवन काडले. पूण एक म्हत्वाचो विशयार चडशे आमदार थोंड पडले. विशय जावन आसलो टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एक्ट सेक्शन 39 हाचे बाबतींत. आयकुया मंत्री विश्वजीत राणे हाणें कितें सांगलें तें. हांव फ्लोर ऑफ द हावजान हांव सांगूंक सोदतां की आयज 39A जो विशय जो आहा तो मॅटर बी सबज्युडीस आहा. आयज सगळे मॅटर सबज्युडीस आहा. टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट बी सबज्युडीस जाल्ले आसा. आयज जेन्ना तुमी 16B जेन्ना उलयता तेन्ना ते 2.56% तेन्ना कन्वर्जन जाल्लें, म्हणजे 1.5 कोटी सुमार स्क्वेअर मिटर तेन्ना कन्वर्जन जाल्लें. आनी 16B मागीर आमी ते रिसिंड केल्ले, आमी ते डिलीट केल्लो क्लॉज आनी ते आमी काडून उडयले प्रोविजन. गायडलायन्स दॅट बीन फ्रेम्ड बाय द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, those guidelines will stay. The guidelines are very clear. I want to make a statement here on the floor of the House that this department will work as per the legislated guidelines. गोंयकारांक एक मोठो हुस्को आसलेलो. अदीक करून ह्या चालू आसलेल्या बजेट अधिवेशन हातून गोवा टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एक्ट हाचे सेक्शन 39A रद्द जातले म्हूण. पूण हें जाल्लें ना. हाचें मूळ कारण म्हणल्यार 40 गोंयचे आमदार, 4 पक्ष, भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी हांचे आमदार, तशेंच आदले खासदार आनी आदले मंत्री आनी आदले आमदार ह्या रियल इस्टेट धंद्यान गुंतलेले आसा आनी तांकां सेक्शन 39A हातून फायदो आसा. 16B, 17(2) आणि 39A ही तिन्ही भावंडां आणि ही तिन्ही भावंडां जल्माक आयली ती ही बीजेपीची गव्हर्नमेंट, हे भाजपाचें सरकार आसतना तातूंतले पयले मनोहर पर्रीकार चीफ मिनिस्टर आसतना आनी विजय सरदेसाय बीजेपी सपोर्टेड गव्हर्नमेंटा भितर TCP मिनिस्टर आसतना पास केल्लें. दुसरी मागीर प्रमोद सावंताचें फुल फ्लेज्ड गव्हर्नमेंट परत जेन्ना इलेक्ट जाले 2022 ताजे नंतर विश्वजीत राणे TCP मिनिस्टर आसतना 17(2) आणि 39A ही सेक्शनां पास जाली. ही सेक्शनां एक विश्वजीत राणेन पास केली ना वा एक प्रमोद सावंताच्या सरकारांनी पास केली ना, ती असेंब्लीनूच पास केली म्हणपाक जातात. असेंब्ली भितर फक्त अशें जालें की थोड्या जाणांनी बॉयकॉट केल्ल्या भशेन दाखयलें, थोडे जाण भितर रावले, इतल्योच गजाली. पूण बिलांचेर जी पळय चर्चा जावपाक जाय आनी ही बील घातकी कशी आसात ते जावपाक जाय, ह्यो सगळ्यो गजाली क्लॉज बाय क्लॉज डिस्कशन बी कांयच जायनासतना त्यो सगळी पास जाली. कारण कितें? कारण हें जे आतां जेन्ना 16B ची एप्लिकेशन, 17(2) ची एप्लिकेशन आणि 39A ची एप्लिकेशन जेन्ना येतात तेन्ना कळटा. कारण तातूंत भितर एप्लिकेशना भितर सगळ्याच पार्टीचे लोक आसात. म्हाका दिसता अजून पर्यंत सापडले ना ते फक्त आम आदमी पार्टी आणि रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ह्या दोनांचे सापडले ना. वा बाकीचे सगळ्यांची एप्लिकेशन्स तातूंत भितर मेळटात, सगळ्या पार्टींची. तातूंत भितर सगळे पार्टी भितर आशिल्ले MLA, आशिल्ले मिनिस्टर ते तर आसातच. ताज्या शिवाय एक्स MLA, एक्स मिनिस्टर, इतलेच कित्याक युनियन मिनिस्टर आशिल्ले गोंयचे MP आनी लोकसभा इलेक्शना खातीर राविल्ले कॅन्डिडेट बीजेपीचे, अशे तरेचे सगळ्यांचीच एप्लिकेशनां हातूंत भितर मेळटात. म्हणजेच एक गजाल जी परत परत हांव सांगपाचो प्रयत्न करतां की गोंया भितर वेगवेगळ्यो पॉलिटिकल पार्टी ज्यो आसात त्यो आमच्या दोळ्यांक उदक लावपा खातीर आसात. There is only one underground party functioning in Goa and that is land mafia party. आणि ती गजाल ह्या सगळ्या एप्लिकेशन्साची नांवां जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना तातूंतल्यान प्रूव्ह जाता. नाल्यार पयर असेंब्ली भितर TCPचेर जी चर्चा जाली तातूंत भितर चर्चा खास कांय जालीच ना. प्रत्येकान आपली एक मत उक्तायली आनी मागीर मिनिस्टरान आन्सर करतना टक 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 करून काबार केले आनी मेकळे केले सगळे. आनी तेन्ना विश्वजीत राणेन सांगलें की आमी जे कितें करतात ते हांगा लेजिस्लेट करून जे कायदे करतात ते त्या प्रमाणे आमी चलतात अशें. तशें जाल्यार मागीर कोर्टान जर तुमचे कायदे, तुमी लॉ मेकर्स, तुमच्या लॉ मेकर्सांचे कायदे कोर्टान कित्याक भायर मारले? 16B कित्याक स्ट्रायक डावन केलें? कोर्टाची ऑर्डर कितें आशिल्ली? कोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली कित्याक हें चुकीचें आसा आनी बेकायदेशीर आसा, अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा. आज 17(2) जे सुप्रीम कोर्टा भितर तुमी चॅलेंज केला त्या हायकोर्टाचे डिसिजन सांगता की ताजे रुल्स रेग्युलेशन जी आसात ती पसून अनकॉन्स्टिट्युशनल आसात. अशी अनकॉन्स्टिट्युशनल कायदे तुम्ही असेंब्ली भितर पास करतात.
आणि मागीर सांगतात की त्या कायद्याप्रमाणे आम्ही चलतात म्हणून. जे कायदेच बेकायदेशीर असतात, अनकॉन्स्टिट्युशनल असतात, ताजे प्रमाणे वता म्हणून सांगून करप हें कितपत बरोबर. आणि तशें जाल्यार हाका कारणीभूत कोण? जाल्यार ती असेंब्ली कारणीभूत. जाल्यार ते असेंब्लीचें कितें करपाचें हेंय बी गोंयकारांनी थारावचेंच पडटलें आतां गोंय साल्वार करतना. जेन्ना विश्वजीत राणे म्हणटा that everything we are doing under 39A is being done as per the act that we ourselves have legislated, I see a problem over here because he is making a clear distinction between two things: a law that was passed through the assembly and rules and guidelines that are not passed through assembly. Rules and guidelines that are drafted by the town and country planning board, of which he is a chairman. The rules are subordinate to the act. The rules are not debated on. Not to say anything about the kind of debate that 39A did. You can watch my videos where I have documented in great detail what really was the debate, so-called debate, when the act came. But put that aside. Rules are not passed by legislation. Rules are executive orders made subordinate to legislation. Rules can easily be struck down. All that being said, he cannot use the shelter of rules to justify wrong actions. He cannot use the shelter of act to justify wrong actions. Shridharnath's case is abundantly clear that they have not even exercised the bare minimum requirements stipulated in the act that say that eco-sensitive land should not have been considered. Yet, a no development slope, which is marked as eco-sensitive, was considered. When villagers from Siridao filed objections, their object specifically mentioning the slope, specifically showing data from the Indian Space Research Organization ISRO that corroborates the slope which is existing with the Surveyor of India. The town planning board dismissed their objection, saying it lacked detail. And then we are meant to believe that everything is happening as per the act, which prohibits anything on an eco-sensitive land, which prohibits 39 cases on eco-sensitive land from being considered. That file should never have even been notified. Okay, चुकीचे आम्ही notify केले जाल्यार villagers have brought this to your information. Instead of scrapping the case, they threw the villagers' objection in the dustbin. आणि असे जायते केसेस आसा म्हणून असे फटींग कर नाका. देव बरें करूं तुका ताई नरोना तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हणून. आनीक म्हत्वाची खबर, गोवा फावडाचो मुखेली आनी फातोड्डाचो आमदार विजय सरदेसाय हाणें चालू असलेले त्या गोवा विधानसभेचे बजेट अधिवेशन हातून दाखोवन दिले कशे तरेन गोंयांत स्पाज हाच्या नांवान प्रॉस्टिट्यूशन वाडलां तें. पणजेन सगळ्यात फामाद रस्तो म्हणटा तो 18th जून रोड, म्हळ्यार गोंयच्या क्रांती दिसाच्या नांवान तो रस्तो. योगायोगान 18th जून रोडाचेर 18 स्पाज आहा. उत्तर दिला म्हाका 18 स्पाज आहा. आता हे स्पा कित्याक येता ह्या रस्त्यार? प्रश्न हा तो. स्पीकर सर, हे स्पाजांनीच तुज्या उत्तरां जी मेळ्ळ्या ताजेर अशें दिसता कोलवा आनी खंय त्या स्पानीच ते भितर हो धंदो चलता. म्हाका तुका तें कळचें ना, कित्याक आमी थंय वचचे ना, आमकां तें लागत ना म्हणटा आमकां कळना. पुणून जो ट्युरिस्ट येता, जो म्हळ्यार जो ट्युरिस्ट नॉट द क्रीम ट्युरिस्ट, तो येता आनी डायरेक्ट थंय स्पानी वता. आणि एक स्पानी 18 जून रस्त्याचेर 18 स्पा. सो नाव इट इज कॉल्ड कितें? इट इज कॉल्ड द स्पा स्ट्रीट. ना 18 स्पा स्ट्रीट न्ही, आता ते 18 जून गेलो थंयच. आता इट इज कॉल्ड द स्पा स्ट्रीट. स्पीकर सर, म्हणल्यार लोह्यान जी क्रांती सुरवात केल्ली ती हाडून आमी स्पाचेर न्हिदयली. हें जावपाक जायना. आनी हे सरकाराच्या टायमान टेन्युअरान जालां. म्हणल्यार कितें? रेग्युलेशनान तुम्ही फेल जातात. तुम्ही असे रॅम्पंट करून दितात. हे रॅम्पंट करून दिवचे न्ही स्पीकर सर. टुरिझम डिमांडा खातीर एक जाता, ऑर्गनायज ट्रॅफिकींग म्हणटा तें ह्युमन ट्रॅफिकींग येता. जे स्टॅटिस्टिक्स सगळ्यांनी उलयल्या, हे स्टॅटिस्टिक्स आमचे न्ही, ओ ते
ते NGOचे न्ही, these are coming from the National Crime Records Bureau, which is an agency of the Ministry of Home Affairs. म्हणजे स्पीकर सर, एकूच मिनिट, हांव चड उलयना. आय एम ओनली सेईंग दॅट डोंट टेक एनीथिंग लायटली. पूण इमेज ऑफ द स्टेट जर बरी उरतली जाल्यार यू हॅव टू रेग्युलेट इट. यू कांट अलाव इट टू बी रॅम्पंट. आणि आता आमचो इश्ट जेराड डिसूजा गोंयांतसून चालू असलेल्या त्या गोवा विधानसभेचे बजेट अधिवेशन हाचे बाबतींत आनी माहिती दिता. We are at the end of the first week of the budget session of the Goa Legislative Assembly, and a fair few important things have happened this week. Obviously, there was a discussion on the budget that was tabled by the Chief Minister on Friday, March 6th, during which several of the legislators raised issues concerning their own constituencies, their own departments, and have also given their opinion on the budget speech of the Chief Minister. But what I was particularly paying attention to this week was the discussion on demands for grants for the Town and Country Planning Department that happened yesterday, that is Thursday. During the discussion, obviously all the members of the House were eager to speak, but I paid close attention to what the members of the opposition were saying, especially given the recent protests that happened concerning the demand to scrap Section 39A of the Town and Country Planning Act. So, during this discussion, there was near unanimity among opposition legislatures, be it from the AAP, from the Congress, from the Revolutionary Governance Party, especially from the Revolutionary Governance Party, whose MLA Viresh Borkar has been championing the cause of scrapping Section 39A. But what was interesting to note that there were also demands from legislators from the ruling side. One, obviously, you may know is Jeet Arolkar, who represents the Mandre constituency for the MGP. He has said that Section 39A, which was originally brought to help, small landholders build houses on what is otherwise not developable land, was today being used to convert lakhs and lakhs of square meters. And he pointed out that in his constituency of Mandre, more than 2.5 lakh square meters of land has already been converted. In response, however, Town and Country Planning Minister Vishwajit Rane did not give any firm assurance that section will be scrapped. He kept saying that the government was following guidelines, that guidelines have been issued both under Section 39A, which he said will not allow any eco-sensitive land to be converted under that section. But what he did mention was that if any particular piece of land was showing as settlement in the regional plan of 2001, which is the old regional plan that the regional plan 2021 escaped, such lands would be given priority for conversion. This is obviously, as was highlighted by Advocate Carlos, a complete negation of regional plan 2021 and reviving of the regional plan 2001 that it replaced. The other thing he said was that land hill slopes above 25% were not being allowed to be converted under Section 39A. This again, several opposition legislators said is simply not true, and they have pointed out instances where private architects, private surveyors have been giving contour plans which show that even if a land is showing as more than 25% on the Survey General of India's plans, they were also being allowed for conversion despite the so-called guidelines not allowing them. Finally, the Town and Country Planning Minister agreed that ultimately the matter would rest with the court or with the chief ministers who could obviously take a decision in the cabinet in the interest of the people. But from his side, there was no firm assurance, reiterating the fact that the government is going to do what it can to defend
the controversial section 39A. There's another point that I would like to mention, and that is the BJP MLA Rajesh Faldesai, who represents the Kumbharjoya constituency. The constituency that includes the villages of Old Goa, Karamboli, São Pedro, these kind of heritage villages. He is a member of the Town and Country Planning Board, but he too, during the discussion on the demands to the Town and Country Planning Department, claimed that mega projects are being approved in his constituency, which will have an effect of completely changing the character of these heritage villages. He sought that conversion permissions, construction licenses, or approvals by the TCP department should not be processed for mega projects in these villages, especially given that they are already facing issues such as water shortage, garbage problems, and traffic and other crowding of these villages. Despite being a member of the Town and Country Planning Board, he claimed that he was being kept in the dark and that several letters and complaints that he had written to the department were either ignored or were deliberately not looked into. The minister in his reply claimed that he had not received any such complaint but said that he would look into the issue. But if anything, this gives you a glimpse of how exactly planning is taking place in the state. खबर आतां दक्षिण गोंयांत वेलसांव हांगासर कंसावलीम वेलसांव ह्या भागांत रेल विकास निगम लिमिटेड रेल्वे डबल ट्रॅकिंग हाच्या कामांत गुंतलेले आसा. मुर्मुगांव हार्बर हांगा येता तो कोळसो कर्नाटकाक पावोवपाक. हे डबल ट्रॅकिंग हाका लागून शेकडे वर्सां मायज घरां आनी गांवच्या लोकांची जमीन रेल विकास निगम लिमिटेड हाणें जप्त केल्ली आसा आनी हाकाच लागून गांवचो लोक उचांबूळ जाल्लो आसा. आनी गेल्ल्या सुमारांत एक पिपल्स दांडी मार्च सुरवात केली. ही दंडी मार्च एप्रिलाच्या 6 तारखेक मेरेन पुराय गोंयांत चालू आसतली. महात्मा गांधीन ब्रिटिशर ज्यांनी देशाच्या लोकांचेर एक टॅक्स इम्पोज केलो सॉल्टाचेर, म्हणजे मीठ जे आसता ताचेर टॅक्स इम्पोज केलो, तो तोडपाक लागून महात्मा गांधीजीन 12 मार्चाक एक दांडी मार्च चालू केलो. आणि चालू केलो तेन्ना फक्त 78 लोक आशिल्ले. ते करता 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 ज्या दिसा 6 एप्रिलाक जेन्ना ते दांडीक पावले तेन्ना हजाराच्या संख्यांनी थंय लोक जमा जाले. गांधीजीन थंय सिंबॉलिकली मीठ उबारलें आनी त्या दिसाच्यान देशभर लोकांनी ब्रिटिशराचो कायदो तोडलो आनी मीठ तयार करपाची प्रथा चालू जाली. सिमिलर वे आज ह्या ब्रिटीश आयडियोलॉजी, ब्रिटिशरांनी तयार केल्ल्या आयडियोलॉजीचो भारतीय जनता पार्टीचो पक्ष आज त्याच मार्गार वता. ज्या पद्दतीन ब्रिटिशरांनी नाका आशिल्ले येवजण्यो हाडून लोकांचेर जेन्ना लादपाचो जेन्ना प्रयत्न जाता तेन्ना लोक मुखार सरता. आज तशीच एक घटना जी वेलसांवच्या गांवांत आमी पळयतात की जेन्ना लोकांक नाका, जेन्ना ड्यू प्रोसेस फॉलो जायना, इल्लिगल पद्दतीन आज केंद्र सरकार स्थानिक लोक ज्यांची घरां 400 वर्सां 200 वर्सां जाली जबरदस्ती इल्लिगली प्रमोद सावंताचे पुलीस वापर करून हे हडप करपाचो प्रयत्न चल्ला. आमची स्थानिक हांगाची लोकल रेजिडेंट बाय सेंड्रा सुकोरीन आनी हांगा जमिल्ले सगळे जे स्थानिक वेलसांवचे लोक जे आसा जे इतली वर्सां आज प्रोटेस्ट करता तांकां समर्थन दिवपाक आमी हे आज दांडी मार्च हांगाच्यान चालू केला. 6 एप्रील मेरेन पुराय गोंयभर ज्या ज्या जाग्याचेर सरकार जबरदस्ती लोकांक विश्वासान घेना आसतना जे प्रोजेक्ट हाडटा ते हांव सगळ्यां कडेन गोंयकारां कडेन अपील करता की आज आमकां रस्त्यार देऊन हो कायदो तोडचोच पडटलो. ताज्या शिवाय पर्याय ना दुसरो. कित्याक हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार पुलीस येवजण्यो वापरता, पुलीस यंत्रणा वापरता आनी लोकांचेर भंय घालून प्रोजेक्ट हाडटा. गोंयभर पळयता की मिराबागचो विशय आसतलो, चिमलाचो विशय आसतलो, सांत आंद्रेचो विशय आसतलो, मोरजेचो विशय आसतलो, कुर्तोरेचो विशय आसतलो.
वास्को कोळशाचो विशय, हे सगळे विशय आज सरकार खंय तरी लोकांक जबरदस्ती करता. हांव सगळ्या लोकांकडे अपील करता, फुडल्या 6 एप्रील मेरेन हांगा यो 6 एप्रील मेरेन सगळे गोंयभर जे जाग्याचेर अशे इश्यू आसा, ज्या जाग्याचेर लोकांक विश्वासान घेनासतना सरकार जे पळय प्रकल्प हाडटा थंय आमी वचून लोकांक समर्थन दितले. सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की आमी भायर सरया आणि या भारतीय जनता पार्टीचे जे इल्लिगल पद्दतीन पळय हे प्रकल्प हाडटा ताचो विरोध करया आणि कायदो तोडचो पडलो जाल्यार कायदो तोडया. फाल्यां सरकारान जेल सुद्धा घातली जाल्यार जेल भरो आंदोलन आमी करपाक तयार आसा. आयच्यान 12 मार्च दांडी मार्चाच्या एनिव्हर्सरीक ही आमी सुरवात केल्या. पूर्ण 6 एप्रील मेरेन पुराय गोंयभर असे जे विषय आसा थंय आमी वतले, लोकांक समर्थन दितले आणि सगळे गोंयकारां कडेन मागता की आज आमकां रस्त्यार देऊन आमच्या अधिकाराक लागून आमकां झगडचें पडटलें. आयज आमी एक सिंबॉलिक जेस्चर आमी मानला. being the day the salt satyagraha was conducted in the Gujarat. हे म्हणटा आमकां गुजरात मॉडल आख्ख्या इंडियेक काडपा जाय म्हणटा आनी हे गुजरात मॉडल आतां हे म्हजी भयण गांवची भयण सेंड्रा रॉड्रिक्स तेजो जागो तेका एक्सेस ना. हो जागो जावन आतां ताजो हिंगा एक आख्ख्या वेलसांव वाठारांत एक लँड एक्विजिशन जालें ना आनी जबरदस्ती हिंगा माती गायल्या 3 मीटर माती घालून तेगेलें गांव तेगेलो जागो हिंगा पुरोयन आनी आख्खो वाट आमची रायट ऑफ वे आमी पयलेसून आमी दीस इज रायट ऑफ वे आख्खो जागो पुरोयन गायला आनी आमकां आतां एक्सेस ना आमच्या गांवांत. आमकां बोणकोणींत गायल्या भाशेन गांवकारांक बोणकोणी गायल्या भाशेन आतां म्हाका जायते म्हणटाले हिंगा वास येता कसला कितें मनजात वेल काय म्हूण ही वास येता तो खोडशाचो. वास्को लोक बोवाळे मारता, अशेंच आमच्या गांवांतूय बोवाळे मारता. इतलो खोड वयता ताका घाण मारता, मेलोल्या कुडी प्रमाणे ती वास मारता. हांव सांगता हे गव्हर्मेंटाक तुमी आख्खें नाकालो तिले प्रोजेक्ट डबल ट्रॅकिंग लोकांक धाकटे भाशेन तुमी कितें हाड घातात. हिंग एक लँड एक्विजिशन जालें ना जबरदस्ती ताका हिंग आमी पुलीस कॉर्डन घालन आमी लोकांक भायर दोन ही माती जबरदस्ती गायल्ली. हे कसलें वॉट इज दीस लॉ. सो आय थिंक वी शूड टेक अ रिझॉल्व that we will conduct civil disobedience movement right from Premier Ward of Elsav and we will go across Goa showing the rest of citizens of Goa how the government is totally not, we don't even qualify to be as human beings. अशें करून तेका आमच्या this is the one case. There are hundreds of cases along this route. So I appeal to the people, please don't think that these problems will go away. माती गायली आतां गाण्यान गायली आमची घरा मुखार आख्ख्या ट्रॅका वास येता हिंगा. आणि आता एक खुशालकायेची खबर गोंयांत तशे भायले देश रावतल्या रोमी लिपीक कोंकणी मोग्यांक. रोमांसीचो पातशाय सर्गेस्त रेजिनाल्ड फेर्नांदीस हाचो रोमांच वो नॉवल फोलेर राखणो जी पयलींच 1917 वर्साक छापलेली ती परत अनेक पावट न्यू एज प्रिंटर्स छापून हाडटा. हाचे विशीं आमकां रेजिनाल्ड हाचो पूत साल्वादोर फेर्नांडीस सांगता. रेजिनाल्ड फेर्नांदीस पातशाय कोंकणी रोमांसीचो ओतोरल्यार आयज 32 वर्सां सोंपोन गेलीं. हांव साल्वादोर फेर्नांदीस रेजिनाल्ड फेर्नांदीसाचो पूत चड खोशी जाता शेकी इतल्या वर्सां उपरांत फोलेर राखणो ही एक देडीची रोमांस जी पयली 1970 वर्सा छापलेली ती परत आनी एक पावट न्यू एज प्रिंटर्स छापून हाडटात म्हूण. फकत रेजिनाल्ड फेर्नांदीसाचे रोमांसीक आशोन रावलेल्या गोंयकारांची आस बागूंक म्हजी खालती विनंती आतांचे पिणकेक द मॉडर्न जनरेशन ताणींय ही रोमांस वाचूंक जाय ज्या उद्देशी
तांकां रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाची बरोवपाची रायटींग स्टायल वळख जातेली आनी घडयेक तांची कोंकणी वाचपाची रूच वाडटली. हांव काळजांत दिन वाचतां बाब फाउस्तो दा कॉस्ता आनी रेव्हरंड फादर मायरॉन बारेटो हांचो, जे जायतेच कोंकणी पासत वावुरतात आनी तांचेच उद्देशी ही आयज फोलेर राखणो रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाची रोमांस गोंयकारांच्या मुखार आयल्या. देव बरें करूं. हांव फादर मायरन जेसन बारेटो बागयोंत लॉरेसाचे कोपेल आरोसी कन्सावली हाचो कोपेलां, तशेंच दालगादो कोंकणी अकॅडमीचो अध्यक्ष आनी न्यू एज प्रिंटर्स वेर्ना गोंय आर्चडायोसीसाचो साबकानो हाचो वेवस्थापक. रोमी कोंकणी आमची गोंयची भास. रोमी कोंकणी आमचें वर्तेपण. रोमी लिपयेंतले कोंकणीचो सदांच फुडार सांबाळचो आनी रोमी लिपयेंतली कोंकणी फुडले पिळगेक तिगोवन दवरपाचो आमचो जोड एकल्याचो हावेस जावंक जाय. रोमी कोंकणी उंचल्या दर्जार सांबाळूंक आमचे साहित्यीक मनीस, महान मनीस, स्वर्गेस्त मनीस वावरून गेले. आयज जे आमी फळ खाता ते तांचो त्याग. तांणी रोयलोलें झाडाचें फळ तें, जरी तर आमी रुचीक फळ खायलें, पूण जें झाड रोयलोलें ताचेर विसर घातलो जाल्यार खंय तरी आमी चुकतल्या. देखूनच म्हजें मन आवंडो आनी हावेस ज्या महान मनशांनी आमची रोमी कोंकणी आमकां सांबाळून दवरला तांचो आमी सदांच उगडास करूं आनी तांच्या पावलांनी आमचें पावल घालून फुडें वचूं. असोच एक महान मनीस रेजिनाल्ड फेर्नांडीस, जाका आमी रोमांसीचो पातशाही म्हूण वळखतात. ताचें बरोवप, ताचें साहित्य ह्या आतांच्या काळार तितलें आमकां दिसून येना, पूण जें ताणें बरयलें तें महान बरोवप, दर्जेदार बरोवप. ताचें बरोवप, ताचें साहित्य आतांचे पिळगे सोवे भोव करून तरणाट्या सोवे जिवें उरचें हेंच मनांत दवरून फुडेर राखणो ही ताची रोमांस उजवाडा हाडूंक हांवें पावल मारलें. रोमी कोंकणी सांबाळून आमची जण एकल्याची जबाबदारी आनी जेन्ना निस्वार्थीपणान पोट तिडकेन गांव बारोवन त्याग करून रोमी कोंकणी सांबाळून आनी रोमी कोंकणीचो जागो राजभास कायद्यांत मेळोवन घेवन आमी वावुरतल्या तेन्ना आमच्या जिविताक अर्थ मेळटलो, आमचें वर्तेपण आमी ओळखूंक पावतल्या आनी गोंयकार कशे जिवन नांव आमी दवरतल्या. फुडेर राखणो हें पुस्तक उजवाडाक हाडटना म्हजो जीव संतोसता. खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी म्हजें जिवीत मुरगडटा आनी हीच रोमांस वाचप्या मुखार दवरून हांवें पावल मारला तेन्ना वाचप्यांनी फुडें सरून ही रोमांस वाचून रेजिनाल्ड फेर्नांडीस बाबाचो उगडास ह्या गोंयांत सदांच आमी जागो ताका दिवन ताचो उगडास सदांच आख्ख्या पोरजे मुखार भोव करून तरणाट्या मुखार आमी जिवो दवरूंक वावरुया. देव बरें करूं. एक दुखेस्त खबर, आमचो खास इश्ट उदीक करून कोंकणी मोगी आनी कुवेत देशांत साबार गोंयकारांक आदाराच्या वेळार पावपी गॅस्पर अल्मेडा गेल्ल्या सुमानांत गोंयांत उतरलो. ताचो एक खास इश्ट कुवेत देशांतलो कार्लो सांतोस आमकां सांगता. स्टॅनो, म्हजो माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आयज खेरीत भाशेन दुखेची खबर म्हळ्यार आमचो बाब गॅस्पर अल्मेडा पारा गांवचो आनीक आदलो कुवेतकार मार्चाचे 11 तारखेर हो संवसार सोडून गेलो. म्हणल्यार आमकां बरीच दुखेची खबर. सगळ्यांकूच दूख जाली. सगळोच लोक आमचो टोटाकलो खबर आयकून. आनीक खबर म्हटल्यार तो कुवेत आसतना जायतो वावुरपी, जायतो हुशार भुरगो आनी कसलेय गरम आसल्यार कार्यक्रम आसल्यार तो पावपी आनी जायत्या भुरग्यांक ताणें कामाकूय लावले, आदार केलो, थोड्या पयशांनी आदार केलो आनी सिरियसेच्या वदांनी आदार केलो. आनीक आमचे कसलेय हांगासर कार्यक्रम आसल्यार स्पोर्ट्स जावं कल्चरल, एड्युकेशनल, कन्वेन्शन, तियात्र
करीत भाशेन तो आपलो आदार दी आनी वयल्यान तो ताचे वयल्यान बरे लेख बरय आनी हे कार्यक्रम करून हाडटल्याक आनी तितून हाजीर आसलेल्यांक बरी उमेदीर दवरी आनी आख्या संवसाराक त्याचे goaworld.com चे वयल्यान तो पावती करी संवसाराक पावताले आनी लोकांक ही खबर बरी मेवताली फोटो दिखावे मेवतालेत आतां तर फेसबूक जाला मिडिया जायती इम्प्रूव जायत जाल्या ताच्या मरणा वरवीं एक गॅप अशें असलें पडलें आनी रिफील करूंक जायना तो हें जालें तो आमचें ग्लोबल गोवन कन्वेन्शन 2010 क्राउन प्लाझा हॉटेलान फरवान्या हॉटेलान जाल्लें तेन्ना हे कन्वेन्शन तो चीफ कोऑर्डिनेटर जावन आसलो आनी करीत भाशेन तें कन्वेन्शन सुरवात ते आखरी पासून बरे मांडावळी करून हाडली तेणें आमची बुजवण ताचे गोरकांनीक ताचे पुताक ताचे दुयेक आनी सगळे दुखेस कुटुंबाक देवान ताका स्वर्गाराज्यान वांटो जागो दिवचो आनी इतल्यानूच तुमकां सगळ्यांकूच देव बरें करूं म्हणटा तर ह्यो जावन आसले आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान मेळया दुसऱ्या सुमारात ते मेरेन मोगा संदी